सोडून काढला. आज आमच्या जिणेंतले कितलेशे फावटी जेजूक संवसारा मुखार लजेक घालनावगी आमच्या उलोवण्यान आमच्या चाली आमी क्रिस्ताक फटकरतावगी वा अपमान करता. नियाळया मागणे मोगाळा जेजू म्हज्या स्वार्थांतलो नापासन सालींतलो क्रोध हगे हांकर मोत्रांतलो वस्तूच्या आपलेसंतलो बचाव कर आनी तुज्या नांवाक महिमा दिवचे जिवीत जियोंक कृपा दी. सोम्या काकूत आमची जेजू को कुर्सार खेळायतात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता जू आमच्या वंजलांतले वसप कित्याक हांव सर्गींतान देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय बगर म्हाका दडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका दडलेल्याची खुशी ही ताणे मुझे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये बगर निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जय म्हण. नियाळ बापाची खुशी करूंक जेजू तयार जाता. आपले हात तो शिपायाक अर्पिता. आपले पाय तो तांकां सोडिता आनी ते शिपाय जेजूचे हात गळाक ओडून कुस्साक किळायतात. ताचे पाय कुस्सार दवरून एकाच किळ्यान ते गचयतात. 3 किळ्यांचेर उमकांच्या जेजूचे आटे बिटे आमी नियाळया. आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनात अशेंच कोणायकी किळायला बी आमकां कोणें किळायला. नियाळया मागणे मोगाळा जेजू हेरांचे कश्ट कळवळे हांवें समजाशें कर. म्हज्या जिणेंत हेरांक हांवें कुसाय मातशें सत्राय सांबाळूंक म्हाका कृपा दी. सोम्या काकूत आमची सम्या काकूत आमचे सगळे Sehai tu kekal
बारावें साव जेजू क्रुसार प्राण करता आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता जुआंच्या वंजलांतले वासप ह्या संसाराची जडती जावचो वेळ हो आतांच्या ह्या संसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आणि म्हाका गर्मेतान उंच उबारलेल्या वेळार चड मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो नियाय आणि म्हाका धरणीतान उंच उबारलेल्या वेळार चड मनशांक म्हजे थंय हांव व्हरतलो. आमचे दोळे धांपून जेजूचे मरण आमी नियाळया. पळया त्या क्रुसांत हांव इरापराची रगत देंवता. भोव अमोलीक रगत तें आमकां तूं नितळ केल्ले रगत तें आमकां चड वायटांतां मरणांतीक पिडेंतां झुजातां पत्कांतां रक्षण दिवचे रगत तें जेजून आपल्या अमोलीक रगतान आमकां तूं नितळ केला. पूण आमी कितें कर नसाव हेरांक बक्षितां नियाळया. मागणे जेजू तुझ्या कुर्सान चड संगती नव्यो केल्यात. तुझ्या कुर्सान आमचे थंय भरवसो दिला. कुर्साक समर्पिल्ल्या तुझ्या कुडीन ससनीक जिविताची जर वळयल्या. कुर्साक तुवें दिल्लें बक्षणें हांवें जोडून आनी तेंच बक्षणें हांवें हेरांक दिवंक जाय अशी कृपा म्हाका दी. सोम्या काकूत आमची जेजूची कूड देऊन मरियाच्या उस्कार दितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता. लुकाच्या वंजलांतले वसाव शहराच्या दरवाड्या सशे पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावून भायर व्हरताले. मेल्लो मनीस आवयक एकलो पूत. ती एक विधव. शहरांतल्या लोकांचो ओडेक जमो तिच्या सांगाता आसलो. सोम्यान तिका पळयतच ताचे काळीस कणवळ्यान भरलें. रडा नाका म्हूण आलो तो तिका आनी मुखार सर तुपाक ताणें हात लायलो. कांदेली थंयच उबे रावले. तो जेजून म्हळें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ.
जवळ मेल्लो उठून बसलो आणि उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवय हातीन दिलो. नियाळ त्या दिसा विधवीच्या पुताक सोम्यान मेल्ल्यांचो उठयलो आनी ताच्या आवयच्या आदीन दिलो. पूण आज तो सोमी तरणाटो मोरयेचो एकलोच पूत निर्जीव आपल्या आवयच्या हातांत आसा. कसली दूख मोरयेन भोगली जायनये त्या वेळी. पूण सोडवणीच्या मिसावान आपणाकच सांबाळून दिल्ल्या तिका आपल्या पुतान बापाचे मिसांव सोंपयलें म्हणली तृप्ती खंडीत भोगली आसतली. मोरयेसैनी आमी मेल्या आनी तिचें दूख नियाळया. मागणे मोगाळी माये हेरांच्या दुकान भागीदार जावन आमकां शिकय. मरण आमच्या घरांत आयल्या वेळार भावार्थ्याच्या दोळ्यांनी ते देखून बापाच्या कुशेक अर्तिमान घालूंक आमकां आदार दी. शेकी आमच्या स्मरणाक आमी तयार रावूंक आमकां कृपा दी. सोम्या काकूळ तामशीकर. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता. येसुम्या जेजू ख्रिस्ता मतेवाच्या वचनांचे वाचा. सांग जाल्या उपरांत आनी मतेयाचो एक ग्रेस मनीस जुजे नांवाचो मुखार आयलो. तो जेजूचो एक शिशू. तो पिलाताचो गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली. कूड ताका सोड दी जाय म्हूण पिलातान हुकूम दिली. जुजेन ती देवोन भितर तराच्या लुगटान लुटायली आनी ताणें आपणाकच म्हूण कटपात पकडून गेल्ल्या नव्या फोंडाक घेवन व्हरली आनी समाधीच्या फोंडाक म्हणजे शिडा वळो तो घरा गेलो. नियाळ जेजूचे मरण ताचेर पातयेल्यांक एक धक्को जालो. आपोस्तलांचो बरवचो गंडारावन पावले. ताचे पाटलावदारी विनाशी जाले. तांणी जितलें सर संपलें. पूण जेजू कोणाक रावलो ना. तो जिवान उठलो. जेजू